आमदारान ग्लॅन सोजा तिकलो तेंच्यांनी खुबशे डेवलपमेंट जे आल्दोना मतदारसंघान ह्या दिसांनी खुबशे इनॉग्रेशनां केलां. आयज परतून आमी बस्तोड्या वॉर्ड 1, 2 आनी 3 ह्या तिनूय वॉर्डाचे various road or hot mixing about almost 52 lakhs हेजें काम आतां हें केल्लें आहा. कॉन्ट्रॅक्टरूय आमचे मदीं आसा. तो सगळें काम हें 1, 2 आनी 3 आर सिस्टमॅटीक रोड जे उरलेले करपाचे ते करून घेतलो. आनी हांव आमदाराक, आल्दोना मंडल प्रेजिडेंट म्हणून आमदाराक आनी सगळे लोकांच्या नांवान चड चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक लागून खुबशे रोड म्हाका दिसता जे पावसा पयलीं म्हणलेले आमच्या आमदारान की इंटरनल रोड आनी मेन रोडार जे रोड जे आसा तेजे हॉट मिक्सींग जातले आनी बरें जातलें. सो हांव ताका सगल्यांच्या नांवान ग्लॅन सोदा तिकलोक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी खुबशे आनी कामां जी ऑलमोस्ट येवपाची आनी आहा ती जातली. आनी हांव आमच्या आल्दोनकारांक सांगूंक सोदता की डिवलॉपमेंट वायज जे आमच्या गोंयचें सरकार, जे आघाडीचें सरकार आहा भारतीय जनता पार्टीचें, तेजे चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकारान आयज पासून आमच्या आल्दोना खातीर कांयच उणें करूंक ना. फायनान्स म्हणना, तरेतरेची जी डिपार्टमेंटांतसून जी कामां आमची चालू आसा, सरकारान कांयच आमकां फायनान्सा खातीर कमी पडोंक ना. हांव सरकाराक आनी मनोहर पर्रीकाराक ताका आल्दोना मतदारसंघासून चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमच्या बोस्तोडच्या भागान improvement and hot mixing of various roads in ward number 1, 2 आनी 3 सुरू केला आमी आयज. ह्या कामान रोड वायंडींग आसा, क्रॉस ड्रेन आहा, रिटेनिंग आसा आनी तेजे उपरांतूच आमी हॉट मिक्स लेयर घालतले. आनी हें काम जावन आसा 52 लॅक्साचें आनी तें त्रिविक्रम एजन्सीक पडलेलें आसा. हांव आमच्या आमदाराचें चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा, कित्याक ह्या भागाक आतां उण्याचशें उणें हें काम धरून 7.5 कोटींक आमी पावल्ले आसा. 7.5 कोटीची कामां ह्या भागाक सद्याक बस्तोड्यान कामां चालू आसा. आनी इतली डिवलपमेंट आमची पास करून आमच्या बस्तोडा गांवांक दिला हे उदरगत करपाक, हेका लागून हांव आमच्या आमदाराचें चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा.